राज्यात सध्या नाताळा निमतान पावलार ल्हान व्हड गोठ्यांचे देखावे पळोवपाक मेळटा। ह्या वेळार तरणाट्यांक आपल्या आंगातली कळाशी दाखोवपाची संद लेगीत मेळटा। आगळी फातोड्डेचे सेंट अँथनी बॉयजांनी व्हडलो गोठो केला। लोकांनी उमेदीन हो गोठो पळोवचो थळाव्यांनी उलो मारला। पळयात। सगळ्या गोंयकारांक नाताळाची उर्मित परबी नवे वर्स 2025 सगळ्यांक सुखाचें आनी समृद्धीचें जावं अशें हांव जेजू कडेन मागतां। आगाळेच्या ह्या वाठारांत कित्येक वर्सां जालीं सेंट एंथनीज बॉयज आनी आमचे कावन्सिलर बाय मिलाग्रीन हांचे बरोबर हो अत्यंत एक बरो गोठो तयार करतात। खूब त्रास काडटा ते म्हणटाले म्हाका विचारताले कितले दीस लागले। जवळ जवळ 2 म्हयने ते भुरगे जॉयल आनी ताजी हाजेर काम करतात आनी आज पळयल्यार आमकां दिसता की कितें अत्यंत सुंदर असो गोठो आमकां हांगा पळोवपाक मेळटा। हांव तांकां सगळ्यांक परबी दितां। तांणी आपले स्वकश्ट करून स्वताचे सगळे दीस रात काम करून हो गोठो तांणी तयार केला आनी सगळ्यां कडेन मागता की मॅक्झिमम लोकांनी हो गोठो पळोवचो। हातूंत भितर एक्चुअली जेजूची स्टोरी बर्थ स्टोरी सगळी तांणी दाखयल्ली आसा। पिक्चराच्या हातूंतल्यान एक्चुअल हातूंतल्यान तांणी दाखयल्ली आसा जी आमकां सगळ्यांक पळोवपाक मेळटा। ल्हान भुरग्यांक स्टुडंट्सांक एकदम बरें अंडरस्टँड जावपाक आमी वाचतात पेपरांनी पूण क्लिप पळयतकीर आमकां एक्चुअल कळटा कितें म्हणटात आनी हांव सगळ्यांक विनंती करतां मॅक्झिमम लोकांनी येवन पळोवचें आनी ताचो आस्वाद घेवचो। आनीक सेंट एंथनी बॉय आमचे आगाळींतले हे सगळे आमच्या युथांनी एकठांय जावन हो गोठो तयार केला आनीक रात दीस तेंच्यांनी फोकस घेतला हे करपाक आनी आपले तोकोसान आनी आपले हिम्मतीन आनी तकलेन हे करून गिन्यान उजार करून हे आपलो तेंच्यांनी हो आमचो बरोसो गोठो बरीचशी जेजूची जल्माचे बरे तरेन हे करून हो गोठो तेंच्यांनी सगळ्यांनी तयार केला। जॉयलान भोव करून तेचे जायते टिमीनी लॉयल जायते भुरगे वावुरताले दीस आनी रात
ते इतले काम केला आणि तो तयार केल्लो गोठ्ठो सगळ्यांनी आमचे मडगांवकारांनी आणि सगळे आख्खे गोंयचे पणजेन हो गोठो पळोवंक येवचे आणि तांकां उमेद दिवची दुसरे फावटी बरें तें करपाक. सगळ्यांक हांव तुमकां देव बरें करूं. सगळ्यांत पयलीं समेस्त गोंयकारांक क्रिसमसाच्यो परबी दिता. मेरी क्रिसमस. आणि तशेंच नवें वर्स 2025 येता तेय नव्या वर्साच्यो सगळ्यांक उर्बे बरी परब्यो. सेंट एनीस बॉयज आगाळी हे वर्सान वर्स सगळो ग्रूप जो आसा तो येदो व्हडलो हांगसर हो देखावो करता. रात दीस काम करून इतले बरें एक सगळे एक जी कलाकृती आसा ती सगळी लोकां मुखार दाखोवपाचे तांगेले जो प्रयत्न आसा तो सक्सेसफूल जाता आणि हांगा हजारांनी लोक येता पळोवपाक. हांव पयलीं ह्या सगळे टिमीक कॉन्ग्रेच्युलेट करता. जॉयल बार्बोज आसतलो, मेलशांव आसतलो, मिलाग्रीन हे सगळे ते आगाळीचे सगळे भुरग्यांची जी टीम आसा ती रात दीस वावरून हो येदो व्हडलो देखावो केला. सगळ्यांक कॉन्ग्रेच्युलेट करता. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकार आनी सानिका नागवेकर.